असील असील म्हणके आमगेल सुरेखा कसन धरला बा. काल ही बटाटे भाजी चिक्की खाल्ली चड धलकी कसन की. वा देवा, एक नमने कुरटा दुखी. अबा हेज्जी उरुच्या दत्ताना आणि वेर हे बटाटे सावा सू नका बा. अबा देवा, हंतू हंग घेऊन पावले. अबा हे घडी हांव खुर्चेर बसता. अय्या अब्बा, आत्तां चिके आराम दिसता असं. अय्यो, हे मैनाता कसन धरले? ए मैनाता, कसन आलोचन कोण बसला रे? हॉटला वच्च आलोचन नाव आहे आजी. आ आपेल वे अम्मा. आपेल नाही, कुगलेल तुका. कुगलेल वे? कसले कुगलेली? अयो मारया, कुर्ट दुखींत वळवळतची मी जितल्या खुलेत हंग येऊन बसली. तू पळयलं री मात्र हात दोन घेऊन बसला. आबा, कसन दिला तुका? हा कसन सांगचम्मा, सुरेखा भारी कोपून बसली अगो. मका एकलो चहान दिचे दत्वे अम्मा. हा हंग कुर्ट दुखींत वळवळतस मिगेला चहा दी म्हणत मू. तुका बैलेला निमगुचे जायना तुका? लढाई कोण घेतला की कशी? तुगेल सुन्नेक कसन दल्ला म्हणू गोत ना गो. ಒಟ್ಟೂ ಮಿಜರ್ ಕೊಪ್ತಸ್ ತೊಂಡ ಇಲ್ವರಿ ಸೌತಸ್ ಮಾರೈತಿ. तुमगेल बामूण बैलेल विषय मक्क नक्करे. आत लढाई मार्गे ती अनेक एक दत्तती मक्क नक्ते विषय. आता तुक चा दयदल री तिका आपय. ಅಮ್ಮ, ಹಾವ್ ಚಾ ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ರೀತಿ ದೀನಗೋ ದದಲ ತೂಂಚಿ ಪಳೆ. ಸುರೇಖಾ, ಮಕ್ಕೆಕ್ಲೋಟ್ ಚಾ ಹಂಡಿಗೋ. चा कोरನು हंग दवरला दायदला येऊन पिवी येत. ಆತು ತೂಂಚಿ ಪಳೆಲ್ ನೈಗೋ ಅಮ್ಮ. ಹಾವ್ ನಿಮ್ಗಿಲ್ಲ ರೀತಿ ಮಕ್ ಚಾ ಹಂಡಿತ್ತಾನ. घरा भितर आणि कसन चूर दलकी. आबा सुरेखा, हंग योगो एक मिनिट. कसला कापेलेल माय मैना तंचा हांदी म्हणरे हांदी निमो. कसन दला तुका? मक्क कन्ना पळल विषय तुमक सांगला रे. तुम्ही तुमगेल पुत्ताक चार थपराक दितती. तसल काम केला गो तसं तुमगेल पुत्ताना. तसल कसन काम केला गो? ते तुळशीदासाक हन्नी कसन सांगला की मग गोत ना. ಒಟ್ಟು ಹಂಗೆಲುತ್ರ ನಿಮಿತಿ ತಂಗಲ್ಗರಂತೂ ಹೋಡ್ ಲಡೈ ಪಳ್ಳ. ಬಮ್ಮುನ್ ಬೈಲಕ ಉತ್ತರ ಗೊತ್ತಿಸುವೆ ಮಾಯಿ. हे विषय मक्कन्ना पडात लागून भारी बेजारदಲ್ಲ. ತಾ तुळशीदासू चिकेक नमने चोची. पळमा, काल दुखून ही हेंची सांगतस. हांव तुळशीदासा कसने उरले न्ही गो. आतां एक दोन तीन दिसा पुढे हांव गज्जू तुळशीदासू उलयलीं ते कडेन राबून. केन्नाय आमी उलयतात मग तशींची एकले एकले खुशाल करून घेतली ती आमगेल आमगेल घरा आयलीं मारे ती. हें सोडल्यार हांव तुळशीदासा कसने उरले न्ही गो. ही सांगल्यार ही अर्थ करून घेता ना पळय. कसने तुळशीदासनी तुळशी उलयताना ती ता कारण मैनात म्हण सांगतवे. साध्य ना गो सुरेखा. आमगेल मैनातक तुळशीदास म्हळ्यार भारी जीव गो. ताणी सान आसतना एका वाटेन तो चोवन होडदल म्हळ्यार चुकीना तितले मोग गो ताका. तो हागेल काशा भाव म्हळ्यार करत गो. ताका कसले गो उलयत हो? तुका कशें की कोण की सांगला ते तूं चुकी लेखला गो. तशें कसलें ना ना माई. हन्नी कसन की सांगला तुळशीदासाक कसे की कोप येयला ते कसन कित्ती म्हण म्हाका समज गोत ना. जाल्यार ते बामूण बायलांक उत्तर नातील मात्र सत्य म्हळ्यार सत्याची. तंगेल मध्यंत कसन लढाई दल्ला की कितकी ताका कारण मैनात म्हणचे मात्र फट्टी गो. हे मात्र हांव खंडित ಒಪ್ಪನ गो. तुमगेल पुत्ताನ तुळशीदासा कसन उलयला की कितकी तुळशील वैरी कसन जोक कोण सांगून आसच्या पुरो. ताका खंयकी कोप येवन आसका. तुमगेल पुत्ताक कोपू आनी कुशाल करचे प्रभारी चड मो. हांव तुळशील वैरी खंयचे जोक कर न्ही कळवे. आतां पयर 4 दिसा पूड मेळ्ळेल तेन्ना घरा कामान तो बायल मनशांक हेल्प करूनच ज म्हणलेलो. ताका हांव आनी गज्जून बुद्धिवाद सांगलो गो तसवे. घरान बायल मनशो आमगेल खातीर इगोळटा ती तशें जावन आमी तांकां हातान सहाय करका म्हणून ताका बुद्धिवाद सांगला. त्या सोडल्यार हांव कसने कुशाल कर न्ही तमाश कर न्ही कळवे. तशी जाल्यार दुडवा विशयन कसन उलयलीं की? दुडवा विशयन कसन उलोवचेस गो? आतां एक 4 म्हयने फुडें तो दावनुची आमकां दुड्ड दिल्लो. आमी घेतली ती तितलेंची. आत्तां दी म्हूण ताका सांगिल्लें ना. तेवें ताण काही पुर्ती दुड्ड दिनी, थोडे दुड्ड दिल्लो ते आमी घेतली ती तितलेंची. तें सोडल्यार ताका दुडवाच कसं आमी टेन्शन दिनी. तूं कसन ऐकून कसन लेखली की. होय गो सुरेखा, तांगेल मदेंतू कसं लढाई जाल्या की कसंकी आमकां कसं येते सांग. तांगेल विषयाक तुम्ही दोग जाणांनी अशी लढाई करचे सम नाही गो. माई, तुमकां तुळशीदास कंचे नमनेच म्हण गोत्तस वयवे. तुम्ही ताका कितली की पंत बुद्धिवाद सांगला. तुळसी नांगल शिवंची ताका इश्ट ना जाल्यार ती पाप कशकीच वद्दाडून ताका ಒಪ್ಸುನು ಅಂಗಲ್ ಶಿವಂತ सुर केल्या. असल टायमारी हन्नी कसं की उरलेलंस का त्या ताका कोप येयला. इतले विषय माये वटारे तन्नी दोग जण उरले नाशी असचे मात्र गॅरंटी म्हणा गॅरंटी. आता तूं सांगचे कसं गो सुरेखा, मिगेल निमित्ती बामूण बायल उलयता ना ती म्हण नव्हे. हांव डायरेक्ट जावन तुळशीदासाल्याक निमगिता, खंय पुणी हे फट्टी जावन आसका. मागीर मागीर तूं कस पळय. पळयलींतवे माय तुमगेल पुत्ताल कोपू अशीची हेंच कोप्पांतू कसं की उरलो नसका. अम्मा, म्हाका च्याव नाका, कसं नाका. सीधा हॉटला वता, खंय पुणी तुळशीदास मेळ्ळो तागेल्याक हें उरलो न्हू हांव कन्फर्म करून घेता. मागीर मागीर आसा हांव उलोवचें. मैनाता, तुका नंका तुदीर कोप असता. चिके जागृती तुळशीदासला दवो कोणालागी दवो उलयतान चिके जाग्रत उलय हुशारू कळवे. एक वचून अनेक दायत विषय कसा म्हणू कळनशी एकाएकी अशी महिनाताक सोवची सम नाही गो. ना माई, मग विषय ಗೊತ್ತನಶಿ ಹಾ ಉಲ್ಲೈತನ ತಂಗಲ್ ದೊಗ್ಗಲ್ ಮಧ್ಯಂತು ಲಡೈ येवच्या कारण हन्नीची. हा कसं सांगची मारायती. असो, एक पण थांब तुळशील घरा वचून विषय कसा म्हणू पळयता. हांव आतां हॉटला वचना, सीधा चरडपै मम्मल अंगडी वचून तुळशीदासाक आपोवन तागेल्याक उलोवका तेंचे करेक्ट. हो, तुळशीदास हांगा मेळ मू लायक जाल्ले. हांगा कोणे जन ना ती तागे लागीं उलयता. ए तुळशीदासा, राब रे. हो मैनातण्णा, केन्नाय तूं वग्गी होटला वच्चे नव्हे, आज इतले वेळो? हा उठोची वेळ जाल रे. हांव तुगे लागीं उलोवका म्हण लेखता आशिल्लो. हांगा तुमचें मेळ्ळें, भारी लायक जालें. मिगेला उलोवचवे कसन विशयो? हांव तुगे लागीं एक विशय निमगिता, सत्य सांगता तुवें दायतवें. ते कसन विशय म्हूण सांग मैनातण्णा. हांव केन्नाय फट्टी उलयना, सत्यच उलोवचें. हा, तूं केन्नाय सत्य उलयत म्हणचे नंबिके री निमगीत आसा. तुका न्ही तुळशीक उत्तर ना म्हण आयकलां हांवें, वय वे? हा, हे विशय मैनातण्णा कशी कळ्ळे? आमगे लढाई कसन असल्यारी घरा भितर मात्र भायर जना कमी आदर्श दंपती म्हणके आसका म्हूण तुळशीन सांगील मू. ते कसं म्हूण मागीर पळोवया. जाल्यार मैनातण्णान निमगूच प्रश्नेक सत्य सांगचे की फटी सांगचे बा? सत्य सांगचे नाका नाका, तुळशीक आनी इतलो कोप यात. फट्टी सांगतात. कसन आलोचन करतस तुळशीदासा, सत्य सांग, तूं आनी तुळशी उलयत आसत की ना ती? मिगेल आनी तुळशील मध्ये लढाई कसले येता मैनातण्णा. आमी चंद कोण उलयत आसा ती. आजी तिने इडली आनी कोळंबो केलेले ते खाव नाही लाव. कसले कश निमगीत आसा? बदच वे, पट्टी सांगतना नव्हे? ना बा, हांव कसले पट्टी सांगचे? आमी लढाई मातशें कारण ना मू. म्हाका तुगेल वयर नंबिके येतना. एक काम करुया, सीधा आतां तुमगेल घरा वच्चा. थंय गेल मागीर तुगेल आनी तुळशील मध्ये उत्तर आसा की ना म्हणून कळटा म्हाका. वचा. ते मैनातण्णा, म्हाका अंगडीन तूं चिके अर्जंट काम आशिल्लें. इतले सकाळीची तुमगेल अंगडी कोणे यानत म्हणून म्हाका गोत्तस. फट्टी मार नाका, वचा. तशीच तुका चेरडापय मम्मान जोर केल्यारी हांव सांगता, मिगेल उतराक ना म्हणा. हा, आतां सीधा घरा वचा.